नेरूल हांगासर जे PWD जाग्याचेर गार्डेज बी एनक्रोच केल्ले इतकी वर्सां आनी हालींच तेजेर कारवाय जाल्ली आसा आनी ते निल्लाचे सगळे लोक फिशरमॅन बी सगळे जाणां तुमकां येवन मेळिल्ले, तुमची मिटींग जाली, हेच एक तुमी तांकां एश्युरन्स कितें दिला? दोन गजाली आशिल्ल्यो. एक तर PWDच्या एरियान एनक्रोच खंय जाला ताणें हायकोर्टान एक ऑर्डर पास केल्ली, जनरल ऑर्डर, आनी तितूंतल्यान एनक्रोचमेंट म्हणजे रोडार येवन कांय हादशे जावचे न्ही हेका लागून गाडी आसा हे काडचे. आनी आमी ट्राय केल्ले ते रिजॉल्व करपाक, पूण कितें हायकोर्टाची ऑर्डर आसल्या कारणान आमी हायकोर्टाक रिस्पेक्ट करपाक जाय. आनी तशेंच आमचे गव्हर्मेंट बॉडीज जे आशिल्ल्यो तेंचे कडेन लास्टाक म्हणजे आनी कांय उपाय नाशिल्लो डिमॉलिश करपाक लागून. पूण जेन्ना हे डिमॉलिश जालें म्हाका दिसता भितर एक मातशी वायट गजाल जाली की गांवचें मार्केट जें आसता जंय सर्वसाधारण मनीस जे आपलें पोट भरपाक लागून, कित्याक निर्ला एक असो आमचो गांव जंय खुबशे फिशरमॅन आसा आनी बरें बरें नुस्तें थंय मेळटा, म्हणजे आख्ख्या भारतांतले लोक थंय येता नुस्तें व्हरपाक. पणजेचे हांगचे म्हणजे पणजे म्हापशा सुद्दां हेच्या भायले सुद्दां लोक स्पेशली थंय नुस्तें व्हरपाक येता. आनी ह्या गांवांत नुस्तें तशेंच भाज्यो बिज्यो सुद्दां लोक भरपूर लायतात. तुमी आयकलां आसतलें काळंगां आमच्या निर्लान कितले जाणां शेतकार लायतात, बरी जातात. सो म्हाका दिसता ती करून ते थंय येवन त्या मार्केटान विक्री करतालीं आनी आपल्या भुरग्यांचे आपल्या फॅमिलीचे पोट भरताले. सो ताका लागून हे जेन्ना डिमॉलिश जालें तेन्ना हांव इनफॅक्ट हांव नाशिल्लो हितून, पूण जेन्ना हांवें फोनाचेर कॉल करून तेन्नाच सांगलेलें की कितेंय जावं आमी ते रिस्टोर करुया म्हणून. सो हेका लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक मेळ्ळो आनी थ्रू प्रॉपर चॅनल, थ्रू प्रॉपर रेजोल्युशन्स आमी एका गव्हर्मेंटाक अप्रोच केला आनी विथ ऑल अप्रुवल्स आमी ते फुडले आमी थंय मार्केट 2 करपाचें आमी प्लॅन केला. एक फिशरीज म्हणजे नुस्तें विकपाक लागून आनी एक सायडीन आसा ते फ्रूट एंड व्हेजिटेबल थंय विक्री करपाक लागून. सो हेका लागून हांव आमचे सगळे जे लोक आसा तांकां सगळ्यांक मेळ्ळो आसा आनी हांव सांगपाक सोदतां की हेच्या पयलीं सुद्दां कितें कितें तेंचे इश्यूज आसा आमी रिजॉल्व करीत आसा. तांकां म्हाजेर विश्वास आसा आनी म्हाका तेंचेर विश्वास आसा. कितें जाता, कितेंय पॉलिटिकल इश्यू जालो काय ते आपापले पोट भरपाक पोळी भाजता म्हणटा ती पोळी भाजपाक लागून खुबशे येतात थंय, एक दोन स्टेटमेंट करतात आनी दुसऱ्या दिसा नाच जातात. फाटल्या दिसांनी आनीक कितें इश्यू जाल्लेले डिमॉलिशन आनीक थंय सकाळीं कोण कोण आयले, आपली पोळी भाजली पॉलिटिकली आनी गेले. सो हे करनासतना म्हाज्या लोकांक म्हाजेर विश्वास आसा. हांव म्हणजे 100% हांवें जे अश्योर तांकां केला, अश्योरन्स जे तांकां दिला ते हांव कंप्लीट करतलो थ्रू प्रॉपर चॅनल. हांवें सांगला तशें विथ पंचायत रेजोल्युशन्स आमी प्रॉपर चॅनल फायल मूव करता आनी एक म्हयन्या भितर हांव जाता इतल्या बेगीन तांकां ती शेड तेंची आसा ती घालून 2 शेडी, एक नुस्त्याक आनी एक फ्रुट्स अँड व्हेजिटेबल्स, हे दोनूय आमी तांकां कंप्लीट करून दितले. आनी खूब जाणां उलयतात की आपूण 1 मॅन आर्मी आनी आनीक कितें कितें. हांव 1 मॅन आर्मी न्ही, आमी वी वर्क एज अ टीम. हांव, म्हजे सरपंच, म्हजे जिल्हा पंचायत, आमचे कार्यकर्ते, आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, हे सगळे गव्हर्मेंट म्हणून आमी एकठांय जावन एक टीम म्हणून आमी काम करता. कित्याक एकट्या मनशाक हे सगळे 1 मॅन आर्मी हे सगळे करूंक शकना. हे सगळी कामां करपाक लागून टीम वर्कूच जाय. आनी पॉलिटिक्सान जेन्ना आसा म्हाका दिसता टीम वर्क आसा ताका लागून तूं फुडें सरूंक शकता. आनी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी कामां करता आनी हांव एज अ एश्युअर्ड बेगितल्या बेगीन हे 2 मार्केट आसा ही आमी कंप्लीट करून दितले तांकां. सो लोकेशन सेम कितें जाला थंय आमी काल सगळ्यांची डिटेल घेताली. पयलींच्या मार्केट जे आशिल्लें सामकें धाकटें आशिल्लें आनी ते म्हणटा जवळ जवळ 70-80 नुस्तेकारांच थंय विकपाक सोदता. सो ताका लागून आमी एक इन्स्पेक्शन करून थंय, म्हणजे खंय आमकां लोकांक त्रास जायना, रोडाक त्रास जायना, टेकिंग PWD ऑफिशियल्स इन टू कॉन्फिडन्स, थंय एक इन्स्पेक्शन करतले आनी अकॉर्डिंगली वी वील डिसायड की ते आमकां इतल्या लोकांक थंय फिट जावपाक लागून प्रॉपर हे कितली एरिया जाय ते आमी थंय तेन्ना डिसायड करतले. सर आमी केन्ना गेल्ले थंय तेंचो इश्यू कितें आसलो की थोडे नुस्तेकार वाटेर, सो विच इज व्हेरी लायक डेंजरस. हय, काल सुद्दां कितें जालें, काल सुद्दां तोच इश्यू जालो. कितें जाता, मार्केट जेन्ना बांदता मार्केटाच्या भितर लोक बसता आनी मागीर थोडी कोण तरी नुस्तेकार येवन तेच्या भायर बसता आनी लोकांक म्हणजे मोटरसायकल कोण घेवन आयलो सायडीन उबो रावलो आनी तांकां कन्विनियंट जाता ते नुस्तें घेवपाक भायर आसा. सो भितर बसलेले कोण लोक आसा तांकां गिरायक जायना. सो हांव काल मिटींग घेतना तेंचोय तो इश्यू जालेलो. पूण हांवें तांकां आतां सांगलां की जर मार्केट जालें जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांनी भितर बसपाची गरज आसा आनी नुस्तें सुद्दां हायजिनीक वेन ते विकपाची गरज आसा. सो ताका लागून एक प्रॉपर मार्केट केलें, सारकें कॉन्क्रीट सकयल बेस केलो आनी थंय नुस्तें म्हणजे प्रॉपर पार्किंग करून लोक देंवन आयलो आनी नुस्तें घेवन गेलो अशें आमी ट्राय केला करपाक. पंचायतीनूय सांगलां की भायर कोण बसता तांकां आमी बसूंक दिवचे ना म्हणून.
सो इट इज अप टू देम, म्हणजे कोण नुस्तेकार त्यांच्या भितर तेंच्यांनी म्हाका दिसता कॉपरेशन तेंचें जावंक जाय. आमी शेड घालून आमी तांकां प्रॉपर बाजार करून आमी दिवपाचें तें आमचें काम. पूण डेफिनेटली हेजेर कितें तरी हें येवन ते मार्केटान भितर बसून ते सगळी विक्री केली वयतली. येस सर.